येवकार आमी आसा सध्या बेतोड्या जंक्शनाचेर आनी ह्या बेतोड्या जंक्शनाचेर हांगासर सिग्नल्स घातलेली आसा। ही सिग्नल्स पळोवपाक आमी शकता लोक हांगासर रावता ह्या बेतोड्या रोडाक। फूल जो रस्तो जो आसा हो रस्तो गेल्लो आसा। हेचेर खंय तरी बेतोड्या ही सायड जी आसा ही शिरोडा मतदारसंघान पडटा आनी तेच्या हे सायडींची लायन आसा ती पोंडा मतदारसंघाक पडटा। पूण बेतोड्या लायनीक जर आमी पळयलें आसा जाल्यार पुराय रस्तो जो आसा हो गेल्लो आसा आनी तशाच पद्दतीन हांगासरल्यान सिग्नल्स जी आसा ही सध्या चालू केल्ली आसा। कारण फाटल्या दिसांनी एक 2-3 दीस पयलीं हांगासर एक्सिडेंट जालो आनी आमी मागणी केल्ली की ही सिग्नल जी आसा ही इन्स्टॉल केल्ली आसा पूण ती चालू कित्याक अजून मेरेन जायना काय म्हणून। पुणून आयज ही 2-3 दीस जाले ही सिग्नलां जी आसा मदीं चालू करता मदीं बंद करता, मदीं चालू करता मदीं बंद करता। फायनली आयज ती लोकांनी डिमांड पळोवन लोकांचो हांगासर ही सिग्नल जी आसा ही चालू केल्ली आसात आनी रितसर हांगासरल्यान जो ट्रान्सपोर्ट जो आसा हो रितसर ट्रान्सपोर्ट हांगासरल्यान जाता। फक्त लोकांक त्रास जाता तो इतल्याच खातीर तो म्हटल्यारूच हो जो शिरोडा मतदारसंघान जो रस्त्याचो विकास जो जाल्लो आसा ह्या रस्त्याच्या विकासाचेर खंय तरी सरकारान लक्ष घालचें, PWDन लक्ष घालचें, त्या खातीर लोकांची मागणी आसा। पळयत रावात इन गोवा खातीर बेतोड्या साकून हांव दिनेश नायक।